ही भावना आमच्या मनात धरून जी बेसावा आम्ही घरा लागीं करून हाडल्या आनी पवित्र जाग्यार बरयल्या ते बिस्मसायत कांय यात्रिकां बरोबर भोक्तीपणान उज्यांत नाचतल्या आनी सर्बेस्परा देवाक ती ह्या वेळार भेटयतल्या एकेरीत रितीन आमी सुखली भावार्थान वांटो घेवया. Dispor तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया सर्वेस्परा पवित्र बापा आमी तुका वाखाणटाव पातकान गायाळ जाल्ल्या मनशान आपले रोगोत वारोवन एकटावचे खातीर आनी एका इनान एकटावून एक गवळी कसो तांकां सांबाळूंक आनी तांचो परामोस करून तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारान धाडलोय देखून सर्वेस्परा आमी तुजे कडेन मागताव तुजी भुरगीं तुजेर विस्वास दवरून हांगा चलून आयल्यान आनी ह्या खुर्सा मुळी आपली मागणी तांणी बाबार्थान घाल्यान तांच्या गोरजांचेर तुजे कोणबालायेची दिश्ट घाल तांचे कोश्ट तूं हळू कर तांच्या गोरजान तूं पाव आनी ह्या तुजेशी चोडटेल्या तुंपाच्या पोरमोळान तुज्या पुतान खुर्सा वरवीं जोडलेले सोडवणेचो तांकां फळ लाभोय हे आमी मागताव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
प्रीतीच्या बाबा म्हणतो आताच देवाक भेटोयली त्या समान मागणी आमच्या काळजात धरून एलिसांत वाटो घेऊन आमचे काळीज मन शांत करूया आणि भक्तीपणान एलिसांत आम्ही वाटो घेऊया आता दिसता भरपूर यादनी काजूल घालून त्या वेदी भोवतणी जमतले तांकां येवकार दिवं आणि मिसाची भेट सुरू करून आम्ही गीत गायन करतलो आय फाय हांव तुजो इबाडी पूत प्रीतीच्या बाबा भणीनो आतांच देवाक भेटोयली ते समान मागणी आमच्या काळजांत धरून हे मिसांत वाटो घेवंक आमचे काळीज मन शांत करुया आनी भक्तीपणान हे मिसांत आमी वाटो घेवया आतां बिस्पा बरोबर यादनी काजूल घालून हे वेदी भोंवतणी जमतले तांकां येवकार दिवंक आनी मिसाची भेट सुरू करूंक आमी गीत गायन करतले हांव आय फाय हांव तुजो इबाड्यो पूत
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्यासोबत असो. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, देवान विंचून काडलेली इस्रायल पोरसां 40 वर्सां हे पोरशेन ओरोण्यान यात्रा केली. जेजून आपलें भौशीक जिवीत सुरू करचे आदीं ओरोण्यान 40 दीस मागणे आनी उपास करून सारलीन. आमी 40 दिसांची पिराजीत काळाची यात्रा सुरू केल्या आनी आयज आमी सगळीं जेजू आमचे खातीर खुर्साची वाट चल्लो म्हूण मनान धरून आमी ही भावार्थाची यात्रा केल्या. जेजूच्या एकवटान आमची जेमुणी करून तोकोस घेवन आमी ही भावार्थाची यात्रा करून आमचो भावार्थ आमी खोलायला. आमचो बोरवासो आमी जागोवन ह्या इतिहासीक जाग्यार आमी एकठांय जाल्या. हांगासर आसलेले गोरजेन बाग्योन जुजेवाजान आमच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्यान सायबीण मांयच्या आल्तारा मुखार दिमी घालून आपलें समर्पण केलेलें. सायबीण मांयचो गुलाम कसो जावन आपल्या आख्या जिवितान जेजूचो सेवक कसो जियोंक, ताचो मिस्योनारी शीस जावंक ताणें जेजूक भास दिलेली. आयज आमी जेजूची पाटलावदारां ह्या मिसाचे भेटेन आमच्या क्रिस्ती जिविताचें समर्पण नवसो रावया. जेजूचेर आमचो भावार्थ खोलावून क्रिस्ताची पाटलावदारां आनी बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं आमी जियेतल्या म्हूण एज फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट एंड एज पिलग्रिम्स ऑफ होप. त्याच बरोबर ह्या मिसान आमचें सगळें सूख दूख, आमचे हुस्के कोंती, आमच्यो गरजो बापाक भेटयतना किरीत भाशेन सगळ्या आमच्या पिडेस्त भावां भयणींचो, कोश्टवतेल्यांचो, जाणट्यांचो, गोरिबांचो, एकसूरपणान निराशीपणान जियेतेल्यांचो उगडास करून ह्या मिसा उदेशी जेजूचें आसणें ओदीक खोलायेन तांणी अणभवूंक आनी आमी तांचे सोबे ओदीक हुस्क्यान भरलेलीं आनी मोगाळ जावंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ आमकांय मागुया. आनी हे भावार्थाचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमच्या जिविताच्या जायत्या भागांनी पातकाचें गुलामपण आसा म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. सगळीं बरोबर देवाचे काकळुतीक उलो मारुया. सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवोन सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन.
obra tuya. Sor podvedar deva, vorsan oros pirajit kalacio donvonincio riti, ami boktin somorom tana, लिपून असलेली जेजू क्रिस्ताची भांडारा आमी चोड आनी चोड समजूंक आनी बोरे जिणे वरवीं तांचो फोळ काडूंक आमकां फावो कोर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आयची वाचपां आमकां जण एकल्याक ताणल्यांचेर झुजूंक पातकांचेर जोयत व्हरूंक आनी क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक उलो करता. तर चितान देवाचें उतर हे वेळार आमी आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान प्रिथमेचे धुळींतलो मनशाक आखाल्लो. मागीर ताणें ताच्या नाकांत जिविताचो स्वास फुकून घालो आनी असो मनीस जिवी रचना जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलोले एदेनांत एक बाग रोयली आनी थंय ताणें आपणे रचलेल्या मनशाक दवरलो. सर्वेस्परा देवान जमनींतलीं सगळे तरेची झाडां उपजयलीं, नदरेक भोव सोबीत आनी खावपाक स्वादीक फळांची. बागेंत मोदेंच जिविताचें झाड आनी बरें आनी वायट ओळखूंक जाणवाय दिता तें झाड आसलें. सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सगल्या जनावरां परस अदीक नाडबुदीचो म्हणल्यार सोरोप आसलो. ताणें बायले लागीं विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याच झाडाचें फळ तुमी खावचें न्हय म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां कितें? बायलेन सोरपाक जबाब दिलो, बागेंतल्या झाडांची फळां आमच्यान खावं येतात, पूण बागे मोदें आसा त्या झाडाचें फळा विशीं देवान अशें म्हणलां, तुमी तें खावं नये, ताका हात लेगीत लावूं नये, ना जाल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सोरपान बायलेक म्हणलें, ना, तुमी कधीच मरची नात, पूण ज्या दिसा तुमी तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी बरें आनी वायट ओळखून तुमी देवा सारकीं जातल्यात हें देव बरें जाणा. तें झाड खावपाक स्वादीक फळांचें आनीक नदरेक सोबीत आनी जाणवाय दिता देखून आशेपाचें म्हूण बायलेक दिसून आयलें. देखून तिणें ताचें फळ काडून केलें, आपणा बरोबर आसलेल्या आपल्या घोवाकूय तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना दोगांयचे दोळे उगडले आनी आपूण विंगडी आसात म्हूण तांकां गमलें. देखून तांणी आपल्या पेंगटाक बांदपाक रुमडीचीं पानां विणलीं. सर्वेस्पराचें उतर. देवाची व्हड उपकार.
Moje kotum makani tol tu kur rebant lokad maka nirmol korun dovur ami pati sarva tuji kabut makta mosogun eu korots ais hau olgun geta sodans moje patok moje mukhar thiuta तुझेर चुकला सायबा तुका चोख मान केला तुझे नोदरेन जे वायट हांवें सायबा केला आमी बाकी सायबा तुझी काकूत निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं ओट्यांत मोज्या तीर मन गोडून देवा परतून तूं दी म्हाका तुजे गोडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका तुझो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका आमी बाकी सायबा तुझी काबूत मागता तुझे सोडवणीचो म्हाका संतोष भोगूं उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ तुझे कीर्तन सायबा मोज्या तोंडान कोरच्या मोज्या ओंठार तूं घाल वाखाणेची उतरां आमी बाकी सायबा तुझी काबूत मागता बाग्योन पावलोन रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो एका मनशा उदेशी पातक ह्या संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरण आनी अशें मरण सगल्या मनशां कुळाक लागलें कित्याक सगल्यांनीच पातक केलें एका मनशाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर मरण राज चलयतालें हें खरें जाल्यार ताचे वोन ओदेक फळादीक ही कुरपा आनीक फुक्याचें देणें एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हें फावो नासलोलें देणें घेतात तीं सगलीं पुण्यवंत जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुन्यांवान सोमेस्तांचेर कास्तीचें फर्मोण पडलें तशें एका मनशाची पुण्यवंत कोन्नी सोमेस्तांक जिवीत जोडून दिता आनी तांकां पुनर्जिवन एकलो मनीस देवाक खालतो रावून सगलीं पुण्यवंत जातलीं सर्वेस्पराचें उतर देवाची व्हड उपकार शुभ वर्तमानाक सुगली उबी रावया Yes, for me.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे शुभ वर्तमान देंवचारान जेजूक नाडचे खातीर पवित्र आत्म्यान ताका अरोण्यात व्हेलो 40 दीस आनी 40 राती जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत तो एकदम भुकेलो लागीं सोरून नाट्टोल्यान अशें म्हणलें जोर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातराचे उंडे जावंक आज्ञा कर पूण ताणें असो पोडतीपाड केलो पवित्र पुस्तकार आसा तें हें उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता मागीर देंवचारान ताका पवित्र शारांत व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कोडसार ताका उबो केलो आनी अशें म्हणलें जोर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सोकला उडकी मार कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता तुजे विशीं तो आपल्या दुतांक हवालो दितलो आनी तुजो पांय एका वेडार फातराचेर आडून दुखोवना जावंक ते आपल्या हातांनी तुका उखलून दवरतले जेजून जबाब दिवन म्हणलें सर्वेस्परा तुज्या देवाक नाडूं नाय अशेंय पवित्र पुस्तक सांगता त्या उपरांत एका बोव उंच दोंगरार ताका व्हरून देंवचारान संवसारांतल्यो सगळ्यो राजवटक्यो आनी तांचो दोबाजो ताका दाखयली आनी ताणें म्हणलें सोरपटून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो तेन्ना जेजून ताका असो पोडतीपाड केलो पयस सोर सोयताना कित्याक सर्वेस्परा तुज्या देवाकूच बसतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भोक्ती करतलोय अशें पवित्र पुस्तक सांगता शेकी देंवचार ताचे सोरशिल्लो कडसरलो आनी देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले सोम्याचें शुभ वर्तमान मोगाळ पवमुणनु एका बापायन आपल्या पुताक एक मोबायल दिलो आनी मोबायल दिता आसतना ताणें पुताक म्हणलें ह्या मोबायलाचेर आसा तितलें तुज्यान वापरूं येता पूण तातूंत एक सिक्रेट फोल्डर आसा तें तूं केन्नाच उगडचो नाय तातूंत एक वायरस आसा आनी हो पूत बापायचें उतर आयकून कांय दीस आपलो मोबायल बरे तरेन वापरलो एक दीस आपल्याच्याच मनांत ताका हो विचार आयलो हांवें तो फोल्डर उक्ती केल्यार कितें जातलें ताची क्युरियोसिटी वाडली आनी तेन्ना तो फोल्डर ताणें उक्तो केलो उक्तो केले उपरांत ताचो मोबायल क्रॅश जालो आनी जी डेटा तातूंत आसलोली ती ना जाली रोडोन हो भुरगो बापाय सुरशी येता आनी बापाय सुरशी आयलो तेन्ना बापायन ताका धांवडावंक ना परतेन जाल्यार मोबायल हातांत घेतलो
सारको करून कांय दिसांनी ताच्या हातांत पडटून दिलो आनी तेन्ना बापायन ताका म्हळें, तुज्या क्युरियोसिटी वोन म्हजेर विस्वास दवरूंक शीक. बाबा भयणीनो, जी घडणी ह्या स्टोरींत आमी आयकला ती जावन आसा मनशा कुळाची गोत. देवान आमकां सगळ्यांक जाय तें बरें दिल्लें आसा, पूण आमी सबार पावटी आदवाल्लोले फोल्डर आमी उक्तें करता. आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत देवान मनशाक रचलो आनी मनशान आपल्या जिविताची यात्रा सुरू केली. देवान मनशाक आपल्या हातांनी रचलो, सगळे अपुरबायेन आनी मोगान रचलो. ताचे भितर आपलो स्वास घालून ताका जिवीत दिली. त्या स्वासा बरोबर सगळ्या बरेपणान देवान ताका भरलो. ताका गिन्यान दिली, स्वतंत्रताय दिली. आपलो आनी पेल्याचो मोग करूंक ताका तांक दिली. एकवटान आनी एकचारान जिवंक ताका कुरपा दिली. जिविताच्या देण्या बरोबर आपल्या बरेपणांत वांटो घेवपाक ताणें देणे फावो केली. देवान ताका सगळें दिल्लें. इतलेंच न्हय, ताका सगळें रचनेचें दोनीपण चलोवंक अधिकार दिलो. सगळे ओत्मीक तशेंच कुडीच्या देण्यांनी देवान ताका नेटयलो. मनीस देवाची खेरीत आपुरबायेची रचना. Man is the masterpiece of God. Man is made to God's image and likeness. पूण होच मनीस ताळणेक सांपडून संवसारी आशेक भुलोवंक गोरवान बरोवन देवाच्या आज्ञाचेर, देवाच्या उतराचेर आड वेता आनी ह्या वरवीं पातोक आदारता. मनशाचें रूप जें देवान आपल्या सारक्याचें रचलोली तें पातका उदेशी विद्रूप जाता. मनशाची सोबिताय आनी सुरोपाय बिगडटा. पूण देवान असले वेळार मनशाक मरूंक सोडिना. परतेंच जाल्यार आपल्या मोगान आनी अपुरबायेन रचलेल्या मनशाक देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं काकलूत आनी दया दाखयता. ताचें विद्रूप जाल्लें रूप नव्यान सुरोपायेन आनी सोबितायेन बोडता. ओगडायलोली कुरपा देव मनशाक परतून दिता. भाग्योन पावलू दुसरे वाचपांत रोमकारांक बरोवन सांगता, एका मनशा उदेशी पातोक ह्या संवसारांत भितर सरली आनी पातका वरवीं मरण आयलें जाल्यार एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयिल्ली देवाची कुरपा फुंक्याचे सुबाम देणे सांगून वचो तितल्या मनशांक ती पावली. एका मनशाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर राज चलयताले जाल्यार एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हे फावो नासलोलें देणे घेता. ती सगळीं पुण्यावंत जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतात. कितली व्हड जावं आमची पातकाची बोडती, तिचे बरोस व्हड कुरपेची बोडती. आनी हो आमचो सोडवणीचो गूट आमी दिसान दीस जियेता. बाबा भयणीनो,
आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारीन जाल्यार जेजू ओरोण्यांत 40 दीस मागणे आनी उपास करता ते आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. पूण ताच्या ताळण्याचेर नदर मारच्या आदीं पयल्या वाचपांत आनी शुभ वर्तमानांत कसली अंतर आसा ताचेर आमी नदर मारुया. आदांव बागेंत आसलो, जेजू ओरोण्यांत आसलो. आदावांक सोबा तरेची फळां खावंक ताका मेळटालीं. पूण जेजू 40 दिसांचो उपास केले उपरांत ताच्या पोटाक भूक लागता. आदांव ओरोण्यांत आसतना, आदांव बागेंत आसतना सोरोप ताका एकूच ताळणी दिता. पूण जेजू ओरोण्यांत आसतना देंवचार ताका 3 ताळण्यो दितात. आदांव बागेंत आसतना सोरपाचे ताळणेक तो ओय म्हणटा. पूण जेजू ओरोण्यांत आसतना देंवचाराच्या ताळणेक ना म्हणटा. जेजूक ह्यो 3 ताळण्यो आयल्ल्यो तेन्ना पयले सुवातेर देंवचार ताका अशें म्हणटा, जर तूं देवाचो पूत तर ह्या फातराचे उंडे जावंक आज्ञा कर. पूण जेजू दुसरे सुमूर्तींतले उतरां वापरून ताका असो जबाब दिता, उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सोडटा त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. जेजू ही ताळणी नाकारता आनी देवाचेरूच आपलो बावार्तर दवरता. दुसरे ताळणेंत देंवचार अदीक हुशार जाता आनी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां घेवन जेजूक देव मंदिराच्या कोळसार तावन सोकला उडी मारूंक लायता. पूण असल्या वेळार जेजू असो जबाब दिता, सर्वेस्परा तुज्या देवाक नाडू नये. आनी तिसरे ताळणेंत देंवचार आपणाक सोर पडून नमस्कार करूंक मागता आनी ताका संवसारांतली राजवटकी भासायता. पूण जेजू पवित्र पुस्तकांतली दुसरे सुमूर्तींतले उतरां घेवन देंवचाराक पयस करता. पयस सोर सोयतना, कित्याक सर्वेस्परा तुज्या देवाकूच बसतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा भोक्ती करतलोय. बाबा भयणानो, ही वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना आयज आमी हांगासर यात्रेकारां कशीं एकठांय जालीं. जल्मा ते मरो पर्यंत आमी सगळीं यात्रेकारां आनी आमी यात्रा चलयतना थोडी आमची यात्रा कुशालकायेची जातात, थोडी घोडेक दुखाची जातात, जाल्यार थोडी घुस्पा गोंदळाक आमकां पावयता. पूण ही यात्रा आमी चलतना सादी यात्रेकारां कशीं आमी चलना. आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां आनी क्रिस्ता बरोबर आमी चलता तेन्ना आमची यात्रा अर्था बरीच जाता. क्रिस्ता बरोबर आमी यात्रा चलता तेन्ना तोच जेजू क्रिस्त आमकां बोरवासो दिता. क्रिस्ताची पाटलावदारां, बोरवासाची यात्रेकारां हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या. बाबा भयणानो, जेजूच्या जिविताचेर नदर मारीन जाल्यार आपल्या भौशीक जिवितांत तो एकाच जाग्यार रावना. एका गांवांत तावन दुसऱ्या गांवांत भोंवून देवाच्या उतराची परगटणी तो करता, पेखोवणी दिता, दुसऱ्यांचें जिवीत समाधान करून बोगसणे दिवन तांकां नवो बोरवासो दिता. कितें भाशेन इमाऊस वेतल्या 2 शिसांची खबर आमी जाणाव. हे 2 शीस निराशी जावन दुखाबरीत जावन आपली
गांवघरा वचपाची वाट दवरता. पूण त्याच वेळार जेजू तांचे बरोबर चलता, तांचे आयकता, तांकां शिकयता आनी तांकां नवो बोरवासो दिता. आनी ह्याच नवी दिशेन हे जेजूचे शीस परत वेतात. गोबराच्या बुधवारा दिसा सावन एक नवी यात्रा आमी सुरू केल्या. नवसोनेची पावलां मारून पास्काचे परबेक आमी तयार जावंक ही यात्रा आयज आमी केल्या. आनी यात्रा आमी चलयतना सगळ्या ताळणाचेर जैत व्हरूंक आमकां कांय उपायांची गरज आसा. पयले सुवातेर हांव म्हणटलो आसलो, मागणें आमच्या जिवितांत गरजेचें. संवसारी यात्रेंत देंवचाराच्या ताळण्याचेर झुजतना मनीस ताळण्यांक बोली पडटा, पातोक आदारता आनी देवा आनी मनशा सोरशिलो पयस वेता. आदाव आनी येव देवान नेटयल्ले बागेंत खुशाल आसली, पूण ताळणेन पडून पातोक केल्या उपरांत देवा सोडशिल्ली परतून वचूंक विसरलीं. ताका भिवन लिपून रावलीं, चूक ओळखून घेवंक विसरलीं आनी हे वरवीं ताच्या संबंदांतलीं भायर रावलीं. पातकाच्या ताळण्याचेर झुजूंक मागणें जावन आसा एक अखंड हातयार. आनी जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर मारीत जाल्यार जेजू ताळणेंत पडचे आदीं 40 दीस आनी राती ताळण्याचेर जैत व्हरूंक मागणें ताका आदार जालो. जेत्सिमनेच्या मोळ्यांत आनी कुर्सार उमकळटना मनीस कसो ताका कोश्ट चेपताले, पूण मागणें ताचो आदार जालो. ताणें बापाक उलो करून म्हणलें, बापा, तुज्यान जाता जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस वचून दी. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. देवा म्हज्या, कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय? ह्या गोडण्यांनी मागणें ताचो पाठिंबो जालो. For each one of us, prayer is the greatest power on earth. म्हणटूच आमी ताळणेन पडोना जावंक मागण्याचो सवकार घेवया. देवाक आमी वेळ दिवया. खासगी मागणे, कुटुंबीक मागणे, समुदाय मागणे, पवित्र सोबेच्या मागण्यांक आमी वेळ करुया. दुसरे सुवातेर उपास. उपास आमकां कूड दोमावूंक आनी आत्म्याची स्वतंत्रताय वाडोवंक एक उपाय. हो उपाय कुडीक तसोच आत्म्याक फायद्याक पडटा. जेजू सोयताना कडसून पयस रावूंक अरोन्यांत आपल्याकूच उणें केलें आनी ताळण्याचेर जैत व्हेलें. ह्या यात्रेंत जेवणां, पिवणां आनी न्हेसणा वाटेन आमी उपास आनी दोणवण करतले. पूण आयज जेजू केरीत भाशेन कांय आमच्या साद्याचेर नदर मारून वायट आसा तें पयस करूंक आमकां उलो करता. देखीक आमची जीब. कितले फावटी आमी दुसऱ्यांचे वायट उलयता, पेल्याचें नांव आमी इबाडटा, लोकांच्यो वायट खबरो आमी करता. हें सोडून दिवंक आनी दुसऱ्यांचें बरें उलोवंक, बरें चिंतूंक आमी प्रयत्न करुया. आमचे दोळे जायते फावटी दुसऱ्यांक वायट नदरेन आमी पळयता. दुसऱ्यांक बरें जाल्लें आमच्यान पळोवंक जायना. हें आमी सोडून दिवया, बरें पळोवया, बरें सोदून काडूंक आमी प्रयत्न करुया. आमचे हातांत जायते फावटी मोबायल घेवन कितलो वेळ आमी इबाडटा. आमच्या हाता वरवीं नाका जाल्ल्यो मॅसेजीस आमी फॉरवर्ड करता.
ते आमी सोडून दिवया. उपासाचो फळ मेळूंक वायटाक पाठ करुया. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक. जेजू दर एका ताळणेक फुडो करूंक पवित्र पुस्तकावेलो जबाब तो दिता. भुरग्यापणार तावन बरो जीव दिवं कसो जेजू पवित्र पुस्तक बारीकसाणीन शिकलो. बागेवन जुजेवाजाच्या जिवितांत क्रिस्ता पुराणावेले वाचप करूंक केन्नाच तो चुकोंक ना. तांचे कडल्यान आमी शिकुया. पवित्र पुस्तक वाचून ताची ओळख चड आनी चड आमी घेवंक, ताच्या जिवितांतले आमी शिकूंक आनी ताची शिकवण आमी आपणावंक गरज. ह्या प्राचीन काळांत पवित्र पुस्तकाचो एक तरी आवेसवर दर दिसाक वाचुया. उदीक जेजूची ओळख आनी गोठाय घेवया आनी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आमी फुडें सरुया. बागेवन जुजेवाज एक यात्रेकार कसो जियेलो. गांवांनी भोंवून वेगवेगळे भेस घेवन तो भोंवलो आनी भोंवता आसतना ताचो एकूच हेतू म्हणल्यार जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक, जेजूचें बरेपण शिंपडावंक आनी जेजूचें बरेपण शिंपडायतना तांकां बोरवासो दिलो. आयज ही यात्रा आमी करतना क्रिस्ताची पाटलावदारां कशी जेजूक आमी आपणावया, जेजू सांगाता जिवया, आमचें जिवीत अर्थाबरीत करुया आनी ह्या वरवीं बोरवाशाची यात्रेकारां जावंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेतना त्याच जेजूची कृपा आनी बोळ आमकां सगळ्यांक मागुया. सगळीं उबी रावुया. भावां भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां भावार्थाचें देणें मेळून आमी क्रिस्ती जिविताची यात्रा सुरू केली. तर ह्या वेळार पवित्र स्नानाच्यो बासावण्यो नवसो रावून आमी जेजूचो मोगान पाटलाव करून ताची विस्वाशी पाटलावदारां आनी बोरवाशाची उर्बेवंत यात्रेकारां जातल्या म्हूण देवाक भास दिवया. मोगाच्या भावां भयणीनो, पास्कांच्या गुटा वरवीं क्रिस्ता सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानान आमकां निकी पिली. त्या पासत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानांक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सोबेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. भावां भयणीनो, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोवचे खातीर पातकाक तुमी पाठ करतात. होय, हांव पाठ करतां. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या फुसलावण्यांक तुमी पाठ करतात. होय, हांव पाठ करतां. सैतानांक, पातकाच्या बापायक आनी कुंवराक तुमी पाठ करतात. होय, हांव पाठ करतां.
सोर पोदवेदार देवा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक तुम्ही सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणांचें जिवीत तुमी सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें बोगसणें आमकां दिलां. तो सोर पोदवेदार देव आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भावां भयणीनो, आतांच आमी उचाल्लेल्या भावार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारून आमी बोरवाश्याची यात्रेकारां कशीं जियेतल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार हो आदार मागून आमची थोडी मागणी विस्वासान बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पयत सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेची मोगान आनी बोरवाश्यान सेवा करूंक तामकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ले पदवेचो गैर वापर करिना जावंक पूण पोरजेक सेवा दितले फुडारी जावंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. सोमेस्त पिडेन कोश्टोतल्यांक आमच्या भावा भयणांक जेजूची पेकोवणी फावो जावं आनी ताच्या कोश्टांनी देवाचे बोल तांकां मेळूं म्हूण मागुया. ही बोरवाशाची यात्रा आमच्या जिवितान नवसोनी हाडूंक आनी आमा सोमेस्तांचे हुस्के कोती देवान आयकूंक आनी आमकां सोर्व बरेपणां फावो जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, ल्हानविकायेन तुजे मुखार उचारलेल्या ह्या आमच्या मागण्यांचेर आनी आमच्या एक एकल्याच्या काळजान आसलेल्या सगल्या उंड्यांचेर सगल्या हुस्क्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या उदारपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तयारीचे वेळार आमी गीत गायन करुया. C22 माफी मागतां शांती दितां.
shanti dita deva bella mogan vengo moji vopli kurung kieta Shanti Dita Deva Bella Mogan Vengo Moji Vopli Kurung Kieta Mafi Mata Shanti Dita Deva Bella Mogan Vengo Moji Vopli Kurung Kieta मोशा बाबा भयणीनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सुबेच्या दवा सुरवेस्पोर मानून घेवं सोर्वेस्पोरा आमी भेटयताव त्या देण्या वरवीं ह्या पवित्र काळाच्या संस्काराची सुरवात समोरुमताव ती आमी फावो त्या उक्त्या मनान भेटोवंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं तुमची काळजां उबारात आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारताव सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सोर्व काळी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या उपासान 40 दीस कुडीची भूक आनी तान बागोयनासतना ताणें आमची नमुनीक प्राशिताची भोक्ती संस्कारली आनी पुर्विल्या सोरपाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणांचें आमटें पयस करूंक आमकां शिकयलें अशें पास्कांचो गूट फावो त्या मनान समोरुंबून आमी पोलतोड मारून सासणांच्या पास्कांच्या संतोसाक पावतल्या देखून सोर देवदूतां आनी सांतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव सोर्वेस्पोरा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीं दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत कोश्ट मरण सोसूंक आपखुशेन तो पोरादीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो
आणि आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आणि खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्ताचो घूट. तुझे मरणानी समोरका आणि तू परत येसो तुझे पुनर्जीवन देखून सर्वेस्परा सोमिया जेसूच्या मरणांच्या आणि पुनर्जीवनपणांच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बाग्योंत बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगल्या संस्कारनी घेतल्या बराबर तिका प्रिती मोगान सुपोवन कर. तशेंच पुनर्जीवनपणांच्या बरोवाशान अंतरून गेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणींचोय उगडास कर आनी तुजी काकलुतीन अंतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागयोन तांकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागयोन जुसे तिचो पोती, बागयोन धरून दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, बागयोंत जुसे वाचा बरोबर सासणांच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान देवा सोरपोदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणांच्या सासणांक.
मोशा बापां भयणीनो जेसून आमकां शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारतना आमच्या बावार्थाच्या देण्या खातीर बापाक दिन वासुया आनी ह्या पिराजीत काळान आमचो बावार्थ आमी नवसो रावून जेजूचो विस्वाशीपणी पाटलाव करून बोरवाशाची यात्रेकारां कशी आमी जियेतल्या म्हूण बरोबर बापाक भास दिवया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवूं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक बोरवाशान ओतेकतले आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. मोठी पदव्यान मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याक सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. सुकली बसूया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो भक्तीपणान आनी भावार्थान जेजूची कूड हे वेळार आमी शिवूंक तयार जावया. उपकार मागता जी भावा भयण्यांनी कातोलीक पवित्र सभेन
बावतिस्माचो संस्कार घेवंक ना ताणें आसा थंयसरूच बसून रावचें आनी देवाची कृपा मागून घेवची. जेजूक आमच्या काळजांनी शिवतना आमी गीत गायन करतले. हांव D24 काळीज मोचें तूं कोंतरेकता.
Jezu, जीवन मोजा Sukicie wolność, mocno leje
हे वेळार आमचे दोळे आमी धांपूया. शांतपणी बसून काळजांत आयिल्ल्या जिव्या जेजूक आमी दिनवासूया. तोच जेजू आमकां नवें जिवीत घेवन आयला. आमच्या काळजाचो धोनी जाला. हे वेळार सगळे काळजाचे ओतरे ताका भेटोवन आमच्या जिवितान नवसुर्णी हाडूंक काळजांत आसल्या जेजूची कृपा, बोळ आनी गोठाय हे वेळार आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. Prattuia. Sorvespora, ह्या सोर्गींच्या उंड्या वरवीं आमी नवीं जाल्यांव. ताचे वरवीं बाबार थीर जाता, पोरवांसो वाडटा आनी मोग पेट्टा. तर क्रिस्ताक जिव्या आनी खोऱ्या उंड्याक ओदीक आनी ओदीक आमी बुकेवंक शिकूं आनी तुज्या तोंडांतल्या दर एका सोबदा पोरमोणे जियोंक निर्मी म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Jesus,